जेजू पिलाता मुखार उबो आसा. सोमिया जेजू गेत्सेमनी मळ्यान तुजेर हात घालून तुका धरलो आनी तुका परम याज्ञिका मुखार उबो केलो. मुखेली याज्ञिकान तुजे कडेन विचार केलो. परम याज्ञिकाक तुजो सभा चौकीदाराक बरो लागूंक ना देखून ताणें तुजें थापट मारलें. पिलाताक तुजो कसलोच गुन्यांव मेळोवंक ना, तरी आसतना ताणें तुजेर मर्डनाचें फर्मोण मारलें. पिलात स्वताक उक्तो नासलो. कोश्टोग आसल्यारूय आमकां सदांच स्वतान चलोवंक तूंच आमकां आदार दी. पळोवन म्हाका पातकान आयलो जेजू सोगान, घेतलो चोल मुगोट्यान गरीब बेऱ्या शारान इतले केला मोजे खातीर जेजून कितें केलां सोद हांवें जेजू पासोत. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागिबोन सदांचा क्वार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सासणाच्या बापा, आमची काळजां बदलून तुजेशी ओडून घे. फकत तुजें राज आनी ताची न्हीद सोडून प्रितीमोगांच्या कोन्यांनी तुजी खरी भक्ती करूंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेले वाचो. मोइसेसान लोकांक म्हळें, सर्वेस्पर देव तुमकां आयच्या दिसा हे कायदे आनी आज्ञा सांबाळूंक फरमायता. सोम्या तुमच्या काळजान आनी सगल्या तुमच्या मनान ती सांबाळा आनी तांकां पाळो दिया. सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण आनी तुमी ताच्यो वाटो धरतल्यात, ताचे कायदे आनी आज्ञा सांबाळटल्यात आनी ताच्या उतराक पाळो दितल्यात म्हूण सोबे मासाक सर्वेस्परा विशीं तुमी आयच्या दिसा सांगलां. आनी तुमी आपले भासावणे प्रमाणे जोडलोली
आपली खाशा पोरसा म्हूण सर्वेस्परान आयच्या दिसा सोबेमाजाक सांगलां. ताचे उपदेश तुमी सांबाळचत जाल्यार तो तुमकां सगळ्या रुचलेल्या राष्ट्रां वयर उबारतलो आनी ताचे वासावणे पोरमणे सर्वेस्पराक भेटयलेली पोरसां तुमी सातेल्या. देवाचें उतर हें साबाब सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरें सुकेस्त आनी एक फावट सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. नितळ निर्मळ जिविताची सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. ताची खुशी पाळटात ती सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरें सुकेस्त. साबाब सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. जतनायेन आमी तुजे कायदे सांबाळूंक तूंच ते परगडटल्याय. तुजे खुशेक सोदां पाळो दिवंक म्हजे पांय म्हजी चाल थीर आसूं. साबाब सर्वेस्पराची समूर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. पळयात शुभ वेळ तो होच, तारुणाचो दीस तो वच. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस करतलोय. अशें आदी सांगलेलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितेल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या सोडणीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात, कित्याक तो आपलो सुर्याक वायट तशें बऱ्या मनशांचेर उदे सोंपता आनी आपले पावस प्रमाणीक तशें फटकिऱ्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तोळकारूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भाव भयणाकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्यां परस चड तुमी कितें करतात? अनबावडटी लेकून अशें करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सोडणीचो बाप संपूर्ण तशी तुमीय संपूर्ण जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मोइसेस सांगता आमी सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान देवाचे कायदे सांबाळूंक जाय आनी आमी देवाचें उतर पाळूंक जाय. अशें केल्यार आमकां कितें मेळटा? पयले सुवातेर देव आमकां उंच उबारता आनी देवाक भेटयलेली पोरसां आमी जावंक पावता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता की आमी दुस्मानाचो लेगून मोग करूंक जाय, पिडापीड दितेल्या पासत मागूंक जाय. अशें केल्यार आमी देवाची भुरगीं जाता. अशें केल्यार देव आसा संपूर्ण तशींच आमी संपूर्ण जाता. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. स्वीकार कर सोम्मिया हें फूल, जिणेंत म्हज्या सुखाचें, धुलीन पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयतां. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणां देवाक सोय,
Sasna Sasna Devaksoi, Sasna Sasna Devaksoi, Sasna Sasna Devaksoi. Sarve spora srishti charotznara, ami tuka din vastao, tuja udarpone tuve namka, dilai to dakso soro betoitao, dakvarindila munshavaurana kela, to satolo atmik pivon. Sasna Sasna Devaksoi, Sasna Sasna Devaksoi, Sasna Sasna Devaksoi, Sasna Sasna Devaksoi. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीद सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमचे जिणेची भोक्ती तुका मानच्या. हे पवित्र गुटा वरवीं तुज्या पुताक जेजूक आमी एकवटून ताच्या जिविता सारकें आमचें नवें जिवीत जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोबकाली आनी सर्वदाय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोन म्हूण दितना उगुणाचें तूं मोल मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासण्याचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशीक देवदूतांनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी तोर मोहिमावर हाडटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गीक तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी, येतात ताका सोय उत्सर्गीक तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून आनी पवित्र सोड म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच पळय जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोन मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartazo good por gotunya, Jesu mero
जेसु जीवन सारा जेसु नव्यान येतलो बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचे विस्तार लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या लागीं बापा ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टाकुटीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीक मुखामोल करयोंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवान जुसेल तिच्या पोती सांगाता भाग्यवान दोनदुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेतार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरासाज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शाणोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वळखी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्काय आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोलणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू
ये तूं ये मोच्या काळजांत रावोंक ये. जेसू म्हाका तुजी गरज सुखे सोमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें यंत्राक चलूंक बल उबेचें उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें यंत्राक चलूंक बल उबेचें तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना बळ जेसू आनी पदवी तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना बळ जेसू आनी पदवी. सोडपत बेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं धोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. आमकां ओत्मीक कोताय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा ह्या मिसार तुजें उतर आयकून सर्गीची शिकवण आमकां मेळ्ळ्या ती पाळून तुजी शांती आनी बुजवण आमकां निरंतरी मेळूं. तूं आमचो मोगाळ बापूय देखून तुवें तयार केल्ल्या जेवणान तुवें आमकां बसयलें तशेंच तुज्या मोगान आमकां सदां राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. वर्त्या देवाक वाखाणुया मोगाळ बापाक दिनवासुया. पातकी भुरग्यांक सोडून काडली जेसू सवें जिवी केली. जिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या काळजान दिनवासता. मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे पोरपोट बेसांव वचूं. आमेन.